फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें की जो 21 वर्साचो तरणाटो इंदोरचो हांगासल्याचे तेंचो ग्रूप एक सात ते आठ जाणांचो ग्रूप ते गोंयांत येयल्ले गोंया भोंवपाक. तेन्ना ते पार्टी करपाक एका वागातोर क्लबान गेल्ले आनी त्या तेतूंतल्या एकट्या भुरग्याक, जो 21 वर्साचो इंदोरचो भुरगो आहा, तेका क्लबान खंय तरी छातयेन दुखता म्हणून तो कोलॅप्स जाल्लो आनी तेका थंयसरल्या लागींच्याच हॉस्पिटलान व्हरोन तेजी ट्रिटमेंट घेतना तेका मरण, डिक्लेर डेड केल्लो. पण तेजें रिजन खबर नासलें की तेका पयलीं सांगलें हार्ट एटॅक म्हणून, पण तेजें रिजन सांगूंक नासलें, फक्त हार्ट एटॅक म्हणून दिल्लो. मात भरपूर कॉन्ट्रोवर्सी जाली. पयलीं म्हटलें हार्ट एटॅक आनी मागीर जेन्ना रिपोर्ट येयलो तेन्ना कळ्ळें की तेज्या आंगान जे ड्रग्स, तेज्या दोन तीन तरेचे ड्रग्स तेज्या आंगान आसले म्हणून. सो तेज्या मागीर पुलिसांनी इनवेस्टिगेट केली आनी ती बॉडी पयली पंचनामा करून पयली हँड ओवर केली फॅमिलीक. मात आतां पुलिसेन एक व्हडलो एक स्टेप घेतला. पुलिसाची स्वता टीम जी इंदोर गेल्ली आनी इंदोर जे तेज्या वांगडा भुरगे ते तेज्या वांगडा आसले, म्हणजे ग्रुपान येयल्ले, ते सगळ्यांचे ब्लड सॅम्पल इंदोर वचोन तेंच्यांनी घेतला आनी ते ब्लड सॅम्पल घेवन ते गोंयान येयल्या आनी ते आतां गोंयच्या फॉरेन्सीक लॅबान धाडटले आनी चॅक करतले की ब्लडान तेंच्याय ड्रग्स आसले काय ना. हे सगळे चॅक ह्या फॉरेन्सीक लॅबान जातले. मेन म्हटल्यार तांकां इन्क्वायरी खातीर तांकां आयज आपयल्ले, पण ते तेंच्यांनी खंय ऑलरेडी तांकां सांगलेलें आहा की आमी पावना म्हणून. मात पुलीस तांकां इंडिविज्युअली एकटे एकट्याक आपयतले आनी इनवेस्टिगेट करतले. प्रुडंटा खातीर हांव ओमकार फुआरी, प्रुडंट मिडिया खातीर.